गोवन ट्रेडिशनल अशी स्वीट डिश आसा तें म्हणल्यार मणगणें. चना दाल आनी शाबू तांदूळ घालून नी खीर करतात. खूब टेस्टी जाता. तर चला तर कितें इन्ग्रिडियंट लागतात ते तुमकां सांगता. हांगा घेतल्या हांवें एक बावल, धाकटो बावल शाबू तांदूळ घेतल्या आनी हे 2 बावल अशें हांवें चण्याची दाळ घेतल्या. आतां आमकां हे फुगत घालून दवरपाक जाय. तुमी राती सुद्दां फुगत घालून दवरल्यार जाता, नाजाल्यार एक 4-5 वरां तरी फुगत घालून दवरपाक जाय. तर आतां हे हांवें एक 5 वरान अशें हें पळयात बरें फुगलेलें आसा चण्याची दाळ. जितले बरें फुगता न्ही तितले बेगीनूय शिजता. ओके, तुमी कुकरा लावन बी शिजोवपाक जाता एक 3 शिटी काडून, नाजाल्यार तुमी अशें बी शिजोवपाक जाता. एक अर्द वर नाजाल्यार एक 45 मिनट्स तरी तुमकां लागता शिजपाक. तर आतां हांव हें बरें धुवन घेता 3-4 उदकान आनी एक तोपान हांव शिजोवन घेतल्या, कुकरा लावचें ना. ओके, कित्याक बेगीन शिजता हें अशें बी शिजयलें जाल्यार. तर आतां हें बरें धुवन ह्या चण्याची दाळ शिजपाक दवरया. आनी स्लो फ्लेमाचेर दवरून तुमी शिजोवपाक शकता. ओके, तर शाबू तांदूळ जे आमी फुगत दवरिल्ले ते आतां बरें अशें 3-4 उदकान धुवन घेवया. तेजो जो स्टार्च आसता न्ही तो बरो असो धुवन घेवपाक जाय. तेजो सगळो स्टार्च तो काडून घेवपाक जाय. ओके, तर एक 3-4 उदकान हें बरें हांव धुवन दवरतां. ओके, जेन्ना दाळ शिजतलें तेन्ना मागीर आमकां घालून घेवपाक जाय. तर हें हांव बरें धुवन घेता आनी परत दवरता अशेंच, आनी दाळ शिजतना मागीर हांव घालतलें. ओके, आतां आमी सोय वांटून घेवया. तर एक नाल्ल हांवें घेतला, मिक्सर करून घेवया. आनी हातूनच हांव एक 5 वेलची अशी घालता. ओके, कित्याक आमकां नाल्लाचो रोस जाय न्ही, सो तितूनच वांटून घेता हांवें वेलची घालून. तर मिक्सर करून घेतला. आतां दाळ शिजल्या ती पळया आमी. तर ही दाळ ऑलमोस्ट जाल्ली आसा. तर हांव थोडी एक 2 स्पून अशें काडून घेता हें आनी मिक्सर करून घेता हें सुद्दां. तर हें मिक्सर करून घेतलें न्ही तेजो बरो थिकनस येता. ओके, तर आतां आमी मिक्सर केल्लें दाळ घालून घेवया हितून. शाबू तांदूळ धुवन दवरिल्ले तेय घालून घेवया आनी एक 10 ते 15 मिनटां मातशें मिडियम फ्लेमाचेर दवरून शिजोवन घेवया. तर नाल्ल आमी वांटून घेतलेले वेलची घालून तेचा रोस काडून घेवया आनी वेलची वांटपाक घातल्यानी आनी बरो सारको फ्लेवर येता. ओके, मिक्सरान घातल्या. सो आतां हे नाल्लाचो रोस घालता आनी मातशे वेळ शिजपाक दवरता. तर आतां शिजतना आतां आमी गोड घालपाक जाय. तर एक बावल गोड हांवें घेतला. तुमकां जाय ते चड कमी तुमी करपाक शकता. ओके, तर आतां आनी एक 2 मिनटां अशें हांव हें गोड मेळ्ळें जायसर हें शिजपाक दवरता. शाबू तांदूळ आनी चणे बी बरे शिजले सारके. आनी हांवें घातला हांगा पातोळेचें एक पान घातला. फ्लेवर आनी टेस्ट खूब बरो येता. तर हातून तुमकां काजूच्यो बियो बी घालपाक जाता आनी कातलेचे बारीक पीसीस करून शिन्यो त्योय तुमकां घालपाक शकता. तर आतां हांवें लास्ट घातला मीठ आनी अशें बी केल्यार खूब टेस्टी आनी बरें लागता. तर हें आतां सारकें परफेक्ट रेडी आसा मणगणें. हें पळयात. तर आयचो व्हिडिओ तुमकां कसो दिसलो तो म्हाका प्लीज कमेंट करून सांगात. व्हिडिओ आवडल्यार लायक करात. प्लीज म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात, शेअर करात. परत मेळया नेक्स्ट व्हिडिओन. टील देन बाय.